युट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. पूण हिंगा न्ही गाईज एक जाण आज बरो ना म्हणल्यार कोण जाणा वो स्टीफन. म्हणल्यार आज न्ही मातसो इमोशनल जाला गाईज. कित्याक जाणा हांवें थोडे दीस पयलीं तुमकां सांगलेलें न्ही कितें तरी आमचे रुटिनान चेंज येवपाचें हा म्हणून. त्याच कारणाक लागून न्ही तो आज मातसो इमोशनल जाला. कित्याक जाणा कित्याक की आज न्ही तेजे लास्ट हे हा गाईज. म्हणल्यार शिफ्टाचो न्ही लास्ट डे हा. म्हणल्यार हांवें तुमकां सांगलेलें म्हाका दिसता पयलीं न्ही की तो नायट शिफ्ट कोत्तालो म्हणून. तर तेणें न्ही आतां चेंज केला आपली शिफ्ट. आतां डे शिफ्ट घेयला तेणें. आनी आज तेजो लास्ट डेज म्हणल्यार फाल्यां थर्सडे हा न्ही तो मंडे थर्सडेची हॉलिडे आहा तेका. आनी मागीर गुड फ्रायडे सॅटर्डे संडे परतून हॉलिडे आनी मंडे हॉलिडे इस्टर हॉलिडे आनी मागीर डायरेक्ट न्ही ट्युजडेसान वयपाचें. आनी ट्युजडेसान न्ही तेजी शिफ्ट चेंज म्हणल्यार डे शिफ्ट. तर न्ही जायते दिसा सावन तो ट्राय कोत्तालो डे शिफ्ट घेवपाची पूण एट लास्ट मेळ्ळी. पूण आतां मेळ्ळी न्ही तर मातसो तो इमोशनलूय जाला. म्हणल्यार जायते वर्सां तेणें नायट शिफ्ट केली न्ही आनी थिंगा जायती तेजी ओळखीची मनशां जालाय आनी आतां तेमकां सोडून वचूंक पडटलें म्हणून मातशें न्ही तो इमोशनल हा. वय रे पार्टी तयारी म्हणटा. हय तर आतां समोसा घेवन वयता हूंय आनी तेका लागून न्ही बेगीनूय निकळूंक लागला तो. आनी आतां वयता वयता ऑन द वे घेतलो हूंय आनी डायरेक्ट वयतलो कामाक. तर इमोशनलूय हा आनी पार्टीय करूंक लागला. म्हणल्यार दोनी फिलिंग चालू आहाय. वय रे हय जायती वर्सां सावन तो त्या शिफ्टान हा न्ही आनी जायती मागीर तेजी ओळखीची मनशां जालाय. आतां संवय पडला न्ही तेका थिंगा तेमचे बराबर म्हणून. आनी तेमकांय न्ही मातशें बरें लागना आतां वचूंक लागला म्हणून दुसऱ्या शिफ्टान. तर इमोशनल फिलिंग चालू आहाय दोनी वावटीसान. आनी आज लास्ट डे तर तुमकांय मातशें अपडेट दिया म्हणलें की कितें चेंज अशें येवपाचो आहा तो. आनी ह्या चेंजाक लागून न्ही आतां आमच्या घराचेंय रुटीन चेंज जावपाचें आहा गायज. म्हणल्यार सद्दां सकाळीं तुमकां तो हिंगा दिसतालो न्ही किचनान चाव करता आसतना. तर आतां दिसची ना गायज. म्हणल्यार तो सकाळींचो वयतलो न्ही आतां. तर आतां म्हाकाय न्ही बसीन वचूंक पडटलें जाणा. म्हाजोय रुटीन चेंज इनडायरेक्टली म्हणपाचें. म्हाजो चेंज आनी पलाचो चेंज. तर आतां वयता हूंय. बाय बाय म्हूण सगल्यांक. बाय बाय युट्यूब फॅमिली. आतां ट्युजडेसान सकाळींचे न्ही. तर चल बरें कोन. प्रेज द लॉर्ड. बरें कोन. हां तर गेलो स्टीफन फायनली आपली लास्ट शिफ्ट करूंक नायटाची. तर मातशें इमोशनल हा तो देखून क्वायटूय हा. ओके आनी हांव कितें सांगतलें जाणा सद्दां सकाळीं दिसतालो न्ही तो तुमकां किचनान. आतां दिसची ना गायज. म्हणल्यार आतां सांजचो दिसतलो पूण कित्याक जाणा आतां सांजचो आसतलो न्ही तो. म्हणल्यार सांजचो असो येतलो न्ही तो कामासान. तर सांजचो आतां म्हाज्या बरोबर दिसतलो थिंगा किचनान. आनी कितें जालें तें बरेंच जालें म्हणपाचें. कित्याक जाणा म्हाका चड हॅक्टीक जातलें गायज. म्हणल्यार सांजेर येवपाचें आनी मागीर येवन न्ही घाय करून न्ही रांदपाचें. तुमी चयलां न्ही हांव येयलें तशें न्ही केन्ना केन्ना चेंजूय करनासलेलें. अशेंच न्ही रांदपाचें स्टार्ट कोत्तालें एका लागूनच. म्हणल्यार स्टिफनाची नायट आसताली न्ही आनी नायट आसताली तर तेका ड्रिंक करूंक विसरलो हूंय. म्हणल्यार ड्रिंकूय व्हरूंक लागला. ते आज जबरदस्त पार्टी करपाचो आहा तो. बरें उलयताले. एणें पोतून म्हाका न्ही डिस्टर्ब केलें गायज. म्हणल्यार स्टिफनान पोतून येयलो न्ही तो म्हणून. तर हांव कितें सांगतलें जाणा तुमी चयतालीं न्ही हांव केन्ना केन्ना येयलें तशें रांदप स्टार्ट कोत्तालें. म्हणल्यार फ्रेश बिणी जायना आसतना तेका लागूनच. कित्याक की हांव येतालें आनी तेजो वयपाचो टायम जातालो. तर तेका न्ही टिफीन बिणी करून दिवंक जाय आसलेलें न्ही. तेका लागून येता तशें रांदतालें हांव. म्हणल्यार किचनान स्टार्ट कोत्तालें आपलें काम. आनी मागीर चड हॅक्टीक जातालें गायज. म्हणल्यार थिंगा आसल्यान टायर्ड जावन येवपाचें आनी मागीर डायरेक्ट मागीर हिंगा पोतून उबें रावन काम करपाचें. म्हणल्यार मातशें हें जातालें. तर जायते दिसा सावन हांवूय न्ही स्टिफनाक सांगतालें की चेंज कर म्हणून. आतां नायटीची गरजूय ना म्हणून. म्हणल्यार न्ही तेणें थोड्या वर्सां पयलीं नायट कित्याक घेयलेली जाणा. पयलीं न्ही तो डेज कोत्तालो गायज. मागीर पोतून न्ही तेणें नायट स्टार्ट केली. कित्याक की जेन्ना पर्ल प्रायमरीन आसलेलें तेन्ना तेजें स्कॉल न्ही गायज चड पयस आसलेलें. म्हणल्यार 3 बश्यो चेंज करूंक पडटाली आनी म्हाका न्ही चड त्रास जाताले. थंडेन न्ही मातशें जायना आसलेलें. तरी पासून हांव न्ही वयतालें. म्हणल्यार सद्दां 12 पाटी म्हाका बस चेंज करूंक पडटालें. म्हणल्यार सकाळींचे 6 पाटी. म्हणल्यार तेका सोडटालें पोतून येतालें. मागीर सांजेर न्ही पोतून हांव वयतालें पोतून तेका घेवन येतालें. तर अशें करून न्ही म्हाका 12 पाटी हिंगा बस स्टॉपा कडेन उबें रावन बश्यो चेंज करूंक पडटाले आनी थंडेन न्ही चड त्रास जाताले. तर तेका लागून न्ही स्टिफनान कितें केलें जाणा आपली शिफ्ट चेंज केली. म्हणल्यार म्हाका मातशें न्ही सपोर्ट मेळटलो म्हणून. तर एक पाटी हांव वयतालें आनी एक पाटी तो वयतालो. मागीर अशें करून न्ही आमचें सेटींग जालें. पूण तेन्ना सावन तेणी नायट स्टार्ट केली ते अजून मुसर कोत्तालोच तो. म्हणल्यार आतां पर्ल व्हडलें जालें आनी ते सेकंड्रीनूय येयलें आनी आतां तेजी सेकंड्री काबार जावपाची हा.
पूण न्ही वो नायटीक लागलेलो तो लागलोच मागीर न्ही आमी आतां डिसायड केलें की पोतून न्ही डे हें करुया म्हणून ते सारकें आपलें सगळें सारकें आसता म्हणल्यार नायटीचें न्ही हें टायम टेबल बरो आसना म्हणल्यार सारकी न्हीद बिणी मेळना न्ही म्हणल्यार दिसाचें न्ही सारकी न्हीद पडना म्हणटालो तो जायते फाटी की सारकी न्हीद जायना म्हणल्यार न्हिदूंक मेळ्ळेरूय न्ही न्हीद सारकी अशी जशी रातची न्हीद पडटा ते तशी पडना म्हणटालो ताका लागून हांवें सांगलें चेंजूच कर म्हणून तुकाय बरें आनी म्हाकाय बरें तर तशें आनी पूण आतां न्ही सद्दां सकाळीं म्हाका बशीन वचूंक पडटलें गायज म्हणल्यार म्हाजी रुटीन न्ही चेंज जाला पूण कांय नजो चलता आनी सकाळींचे बसीन वयतलें आनी सांजचो न्ही येतलो खंय घेवंक म्हाका तर वन वे बस इज ओके आनी आमची पलाकूय बसीन वचूंक पडटलें आतां सकाळींचें आतां ट्युजडेसान सगळें चेंज जावपाचें आहा आमच्या घरान रुटीन ओके आनी हें तर आतां भायर न्ही आजून उजवाड आहा जातलो आतां स्लो न्ही काडूंक जातलो आनी हें तुमकां हांवें दाखयलेलें पाम संडेचे व्लॉगान हे सगळे बर्ड्स आसलेले आनी आतां ह्या व्लॉगान से गायज कितले ब्युटिफुल्ली फुल्लाय न्ही तर तशें हे सगळे बरें न्ही फुल्लाय आनी एकूय असो पिड्यार असो जावंक ना सगळे बरें फुल्लाय आनी बरें दिसूंक लागलां आमच्या किचनान जाणा म्हणल्यार आमच्या किचनाची न्ही ब्युटी वाडूंक लागला म्हणपाचें ओके तर हिंगासली लायट चालू ना न्ही म्हणून मातसो काळोख असो दिसता तर लायट चालू करुया म्हणटा तर आतां दाखयता तुमकां उजवाडान ते बरें दिसता न्ही गायज आनी स्टिफनाक बेगीन वचूंक जाय आसलेलें म्हणून त्या बोबाळान हांव आपली न्ही कॉफी पिवंक ना अजूनचे कोण दवरला आनी ती थंडूय जाली आतां ताका न्ही परतून मायक्रोवेवान घालपाचें आनी मातशें न्ही गरम करपाचें तसली खबरो आनी हें स्टिफनान लिडल आसन हाडलेलें म्हणल्यार पलाचे स्टफ हाडटा न्ही तो केन्ना केन्ना लिडल आसन तर आमकां लागूनय न्ही हें हाडलेलें म्हणल्यार हें न्ही हें हा गायज कितें म्हणटाय ताका चीज स्वल बरें लागता तर हें न्ही कॉफीचे बरोबर मातशें एन्जॉय करता म्हणलें ओके गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली तर से आज हा दुसरो दीस आनी मॉर्निंग टायम आनी आमचे स्टिफनाक न्ही एक लास्ट टायम सेम म्हणलें आतां कोण जाणा केन्ना दिसतलो असो म्हाका पराठे करीत आनी चाव करीत सकाळींचे ओके तर आज लास्ट डे तो असो दिसता तो आतां ट्युजडेसान गुड मॉर्निंग युट्यूब फॅमिली कशे आहे तुम्ही हांव तुमी सगळी बरी आसतली देव बरो दीस दी म्हणटा तुमकां सगळ्यांक वय आनी स्टिफन न्ही आजून लो फील करूंक लागला गायज म्हणल्यार काल सांजे न्ही बरी पार्टी केले म्हणल्यार फेरवेल पार्टी आनी जायते जाणांनी ताका गिफ्ट बिणी दिला तर आतां म्हाका टायम ना न्ही नाजाल्यार दाखयता आसलेले आतांच तो आतां सकाळीं घेवन येयला तो आनी सांजेर आज म्हाका बेगीनूय येवंक जाय गायज म्हणल्यार आज मॉन्डे थर्सडे न्ही तर मिसाक वचूंक न्ही मातशें हाफ एन आवर अशें न्ही बेगीन येतलें सांगून दवरला हांवें म्हाजे एका एम्प्लॉयराक तो तेणें सांगला बरें म्हणून वच म्हणून तर आज बेगीन येतलें आनी पयलीं मिसाक वचून या आनी मिसासान येयले उपरांत न्ही तुमकां दाखयता हेजे कंपनीन न्ही तेजे फ्रेंड्सान आनी सगळे कॉलिगान कितें कितें दिलां तें आनी सगळीं न्ही जायती इमोशनल जाली म्हूण सांगतालो स्टिफन न्ही रे हय खूब टायम जालो न्हू आहले म्हणटा हय बराबर काम करपाक एकलो मातशें हें जालें मनीस मागीर सडनली सोडून मिन्स सोडून जे मूव जाल्यार मातशें हें जाता न्हू हय तेच न्ही अटॅचमेंट जाताच गायज आनी हो तर जायते वर्सां नासलेलो आतां थिंगा नायटेक म्हणून तर सगळीं बरी एटॅच आसलेली तेजेशी आनी तोय सगळ्यांची तर आतां एटॅचमेंट सुटला न्ही तर मातशें दूख जातलेंच तसली खबरो तर कांय नजो स्लो संवय पडटली न्ही रे आनी आमकांय संवय घालूंक पडटली म्हाका आनी पलाक म्हणल्यार आमकां बसीन वचूंक जाय न्ही आतां ट्युजडेसान हय तर आमचेय सगळ्यांचें रुटीन न्ही चेंज जाला तर आतां आमकांय संवय घालूंक पडटली म्हणलें तर कांय नजो आमी संवय घालया सगळें जाता आपल्या टायमार न्ही रे हय पूण हें हांव न्ही मिस करतलें गायज हे सिच्युएशन ओके आनी तुमी मिस करतली कित्याक की असो दिसची ना न्ही तो आतां म्हाज्या ब्लॉगान ताका लागून ओके तर तशें आनी आमी न्ही सकाळींची दोगांय बसून चाव पिताली आनी सांजचे टी बी आमी बाराबर एन्जॉय करताली म्हणल्यार सकाळींची टी आनी सांजची टी आनी आतां न्ही सकाळींची टी आनी दनपाराचें जेवण जाची ना पूण सांजचे टी आनी रातचें जेवण जातलें आतां अशें आहा आतां असो चेंज येयलेलो आहा ओके तर आतां टायम जावंक येयलो गायज आनी हांव सी न्हेसलां हिंगा आनी आतां ओश्या म्हणटा मातशें चाव बी पिया बरे भाशेन आनी निकोडया कामांक ओके इवनिंग टायम भायर वेदर कितलो प्लेजंट हा
बरें वारें येवंक लागलां बरें थंड थंड म्हणल्यार आतां हांव न्हावलां न्ही तो आनी बरें फ्रेश लागूंक लागलां जाणा आनी तेका लागूनच हांव मातशें बेगीन येयलेलें म्हणल्यार न्हांवता बिता म्हणल्यार मिसाचो टायम जातलो न्ही तेका लागून म्हणल्यार हाफ एन आवर बेगीन येयला आज हांव नाजाल्यार अशें 5:30 सुट्टा आज सांगून न्ही 5 o'clockूच निकोडला आनी येवन न्हावलें बिलें आनी हांव कॉफी पिली आनी आतां वयताय हा बरें वारें येवंक लागलां गायज बरें लागूंक लागलां पली कमॉन आज सांजचो व्यू दाखयता तुमकां गायज रस्त्याचो म्हणल्यार सोडकून सकाळींचो दाखयता न्ही म्हणून आज सांजचोच येयाय म्हणटा आता 6:21 जावंक लागलाय 6:30चे मीस हा पावतली टायमा सारके मिसासान येयली आनी आतां न्ही 10 जावंक येयलाय गायज म्हणल्यार मॉन्डे थर्सडेचे मीस न्ही मातशे लेटूच आसता तुमकां खबर आसतलें एडोरेशन बी आसता होय मातशें लेट जाता तर आतां दाखया म्हणलें सकाळीं न्ही स्टिफन वेट करूंक लागला म्हणल्यार आमच्या चड तुमी वेट करताले होय हांव कित्याक वेट करतलें तर तुजें गिफ्ट आनी हांव कित्याक वेट करतलें मागीर ओके चलता मागीर काड्या म्हणटा हय तर म्हणल्यार 1-2 वस्तू न्ही अशी उक्ती हाय तर ते दिसूंक लागलाय पूण खंयची पॅक खायचे ते काय आतां खबर ना कितें आहा तें ओके तर तें म्हणलें तुमचे बाराबरूच आमी उगडटाय पयले हे कितें वायन गायज बेस्ट वय होय आनी वायन चोवन तेजे न्ही तोंडार ब्रॉड स्मायल येता गायज तसली खबरो ओके हे अशें कोणानी तेका वायन दिला हूंय म्हणल्यार तेजे कॉलिगान आनी हे खंयचे आहा रेड वायन ओके आनी वो आतां हेजे हे केन्ना कोत्तलो जाणा इस्टराक म्हणल्यार आतां लँच चलूंक लागला न्ही लँच काबार जावंक ना टेन्शन घेयनाका तर आतां हे इस्टराक न्ही ओपन जातले आनी त्या वय वायन येयली कितें रे ही वायन हय ते गायज हेजी न्ही बरी मजा जावंक लागला म्हणल्यार शिफ्ट चेंज जाली तर हेजे न्ही लॉटरीच लागली समजूंक जाय पोतून कोणे आनी वायन दिला म्हणल्यार ही खंयची वायन आहा रे ही रेड वायन आहा हीच रेड वायन ते 2 रेड वायन मेळ्ळाय तेका स्टिफन पात्रांव आनी इस्टर न्ही बरें जावपाचे आहा तेजे न्ही रे आणि एंगेज स्टॉक गायज हे आमचे स्टॉक ओके म्हणल्यार हे हेजे लायकीचे काही ना हितून हे माझे आणि पर्ल आणि स्टिशाचे आमचे स्टॉक तर तेजे बहान्यांनी आमची लॉटरी लागूंक लागला गायज आणि कितें रे आणि हे चोको वेफर हे मिल्क चॉकलेट विथ हेझलनट मध्ये होय से गायज हे न्ही आमचे स्टॉक ओके म्हणल्यार हे न्ही पलीचे फेवरेट हे कितें ओके बाथ किट हे हा बाथ किट गायज म्हणल्यार कितें हा चेया राव हितून फेस वॉश हा हेअर अँड बॉडी वॉश आनी हे हा बाम आफ्टर शेव बाम हा आनी मसल सोप क्रिस्टल्स तर म्हणल्यार हे आख्खे न्ही बाथ किट हा गायज तर हे यूज जातले तेका बरें हा ओके आनी हे न्ही द फनी डकाचे हा तर हे जालें आनी कितें हा आनी जायते हा गायज म्हणल्यार न्ही आमचे कंपनीन कशें जाणा म्हणल्यार कोणाचो सोडून वयता ओ म्हणल्यार शिफ्ट चेंज कोत्ता हेजे भाशेन तर न्ही ते मनशाक बरें फेरवेल दिताय तेमी म्हणजे बरें कितें दिसूंक लागला न्ही रे हय तर ते गायज आनी एक गिफ्ट निकोडला म्हणल्यार बरें हेवी हा हे आनी हे कितें हा जाणा सॉल्ट लॅम्प हूंय म्हणल्यार आतां खबर ना एक्झॅक्टली कशें दिसता तें पूण तेका पेटयले उपरांत कट्टले पूण सॉल्ट लॅम्प म्हणून हा आनी हेजे फ्रेंडान दिला तेमी दोगांय बाराबरूच बसतालीं हूंय लंच ब्रेक डिनराक तर आतां तेजो फ्रेंडूय तेका मिस करपाचो हा आनी मिस करपाचो हा म्हणून न्ही गिफ्टूय दिला ते इतले हेवी म्हणल्यार पडूंक जाय की सगळ्यांची चड न्ही तेजो फ्रेंडूच मिस करूंक लागला तेका न्ही रे हय म्हणल्यार बरें हा गिफ्ट ओके तर तशें आनी आनी कितें हा आतां कार्ड हा तर हांवें अशेंच वयले वयर चेयलेले आतां तुमचे सामकार वाचता म्हणल्यार हे सगळे न्ही तेजे कॉलिग्जांचे गूड विशीस बीन हाय ओके तर हे सगळेचे तर अशें दिताय न्ही म्हणल्यार फेरवेलान आपले हे गूड विशीस बीन बरयताय आनी हिंगा कितें हा आनी हेचे गूड लक कार्ड ओके तर बरें हा आनी एक हा गायज गिफ्ट म्हणल्यार हे न्ही मॉनिटरी गिफ्ट हा म्हणल्यार अशें मॉनिटरी गिफ्ट दिताय म्हणल्यार
पयशे अशें एक हें अशें की कोण वयता न्ही तर आपले हे दाखयताय म्हणल्यार अशें फिलींग अशें दाखयताय ओके म्हणल्यार हे पयशे हाय पूण हेजे फाटल्यान न्ही फिलींग जाय ओके म्हणल्यार कोण अशें गिफ्ट दिनायचे तेमी अशे पयशे दिताय आपली एक फिलींग दाखोवंक तर हे न्ही सगळे मेळून ताका 90 पावंड मेळ्ळाय गायज ओके तर हे सगळे गिफ्ट्स आनी मॉनिटरी गिफ्ट एक मेळ्ळा तर अशें तर चलाय गायज आजचो ब्लॉग न्ही हिंगाच एंड कोत्ताय आनी ब्लॉग लायक जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब कराय आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ टिल टेक केअर एंड बाय बाय